एडिटींग करताले कित्याक तर विशाखा 2 दीस हॉलिडेचेर आसा. सो हो विडियो ऑलरेडी जाला, फक्त ताका आतां मातशें चॅक करपाचो. तो तेणें केल्लो आनी थोडे घालपाचे आसले क्लिपींग घातले हांवें. एकटे अशे यंग स्टुडंट जॉइन जाला म्हाका आनी ते शिकता. म्हळ्यार सकाळचे ते कॉलेजीक वयता आनी इवनींग आफ्टरनून येता ते ओन्ली फॉर 2 hours. आनी हांव आतां वयता 7 जावपा येयली आनी मॉर्निंग हांवें मेकअप केल्लो, मागीर हांव मातशें चेंज करून येयलें. हॅलो फ्रेंड्स, वेरी गुड इवनिंग. गुड मॉर्निंग ना, गुड इवनिंग जाल्या, इवनिंग जाल्या आनी हांव आसा सलोनान आनी हांव करतालें मातशें एडिटींग करताले कित्याक तर विशाखा 2 दीस हॉलिडेचेर आसा आनी म्हाका होमवर्क दिवन गेला अमकें अमकें करून दवर. कित्याक हांव तें चड करिना, मातशें कितें म्हाजें काम आसता तितलेंच वॉयस ओवर ऑर कितें, बाकीचें तेंच करता. सो म्हाजें पळय कितें काम आसलें तें म्हाका दिल्लें म्हणून हांव बेगीन करतालें तें. इवनींग मातसो टायम मेळटा म्हाका. हें पळय इनसफिशियंट स्पेस इतलें भरलां आमच्या पिसीचेर, ओपनूय जायना. कॉल येयलो, मेळटा तुमकां मातशें रावन? कॉलूच घेता जाल्यार. सो फ्रेंड्स, म्हाका विशाखानूच कॉल केल्लो. 2 दीस नासले ते, पूण आतां फाल्यां जॉइन जातले. सो हो विडियो ऑलरेडी जाला, फक्त ताका आतां मातशें चॅक करपाचो. तो तेणें केल्लो आनी थोडे घालपाचे आसले क्लिपींग घातले हांवें. लॉंग विडियोज मातशे ते विशाखा पळयता आनी सगळे शॉर्ट्स ऑर इंस्टाग्राम सगळे अपर्णा हँडल करता. आनी म्हाजी कितें गरज आसता तेन्नाच हांव तितले पुर्ती करता, शूट करून दिता तितले. आनी ऑर्डरीक वयता तेन्ना बीन ती शूटूय करता, दोगांय करता, केन्ना कशें मेळटा, कोणाक कन्विनियंट आसा तशें. सो अशें आसा दोगांचें काम. आनी आतां अशें जालां की पुजा तर सलोनाचें सलोन तें पळयता हांव ना तेन्ना, ऑर वांगडाय बीन. आनी एकटे अशें यंग स्टुडंट जॉइन जाला म्हाका आनी ते शिकता. म्हळ्यार सकाळचे ते कॉलेजीक वयता आनी इवनींग आफ्टरनून येता ते ओन्ली फॉर 2 hours. सो शी इज ऑल्सो लर्नींग वीथ एडिटींग. सो जाला तेजें, म्हळ्यार जाता, जमता तेका. सगळ्यान पयलीं हांव स्टार्ट केले शॉर्ट्स, बारीक शॉर्ट्स कशे करपाचे ते केले. आतां लॉंग विडियोज मातशे, म्हळ्यार मोबायलाच्या थ्रू ट्रान्सफर करप, पिसीचेर ट्रान्सफर करून ते सेव करप, फोल्डर करप, थंयच्यान मागीर ते एडिटींग करता ते हेजेर घेवप, थंयच्यान मागीर बारीक बारीक ते सिक्वेन्सान लावप सगळे. आनी एक मोठा एडिटींग, म्हणल्यार बारीक मायन्यूट एडिटींग न्हू, पयलीं मोठे सगळे उडोवपाचे पळय तितले पर्यंत ते करता बरें. सो इतलेंच हेका खूब टायम लागता. सो आमचो टायम मातसो सेव जाता न्हू. आनी केन्ना बॅकअप दवरते बरें, कित्याक विशाखा बीन आपल्या कामार एकदां बिजी आसता, हांवूय बिजी आसता, अपर्णाक एकदां घेवन वयता. सो मागीर एडिटींगाक कोण पावना. सो आनी एक जॉइन जाला, सो ते करता. आनी सद्या आतां 2 दीस विशाखान आसलें म्हणून मातशें कितें पेंडींग आहा तें पळयतालें हांव. मदीं ह्या दिसांनी मदीं लॉंग विडियोज वचपाक मातशें गॅप पडले आमचे. मातशें आरवी बीन मातशें हें नासलें, म्हळ्यार स्कुलाचें तेंचें कितें काम उरलेलें, हांवूय बी तितलें हें करपाक पावना. करून दवरलेलें आसलें तेंच घालून दवरलेलें. सो फ्रेंड्स, हो विडियो जातलो, मेळटलो तुमकां. आनी हांव आतां वयता 7 जावपा येयली आनी मॉर्निंग हांवें मेकअप केल्लो, मागीर हांव मातशें चेंज करून येयलें. मॉर्निंग हांवें एक मेक ओवर केल्लो लमिक्षा म्हणून आमचेच नेबर. आनी तेजें लग्न आसलें, देराचें लग्न आसलें. सो ताका मेकअप केलो, हेअर केलें, साडी ड्रिपींग केली आनी तेजो इल्लोसो विडियो घेतलो, तुमकां दिसतलो. तो हेजे फाटल्यान तेजो लूक आनी तेजो तो मेकअप सेशन तुमकां दिसतलो.
आनी ह्या फुडें विडियोजान हांव तुमकां मेकअपाचे चड डिटेल्स म्हटले कोण पळय इंट्रस्टेड आसा तांकां खूब बेनिफीट जातले. सो एक एक टॉपीक धरून हांव मातसो तेजेर अशें मातशें फोकस्ड इन डिटेलान दाखयतलें. सो चलात फ्रेंड, हो विडियो पळया, एन्जॉय करा आनी फुडले विडियो बीन पळोवपाक विसरो नाका कित्याक मातशे इन्फॉर्मेटीव विडियोज येतले आतां. ओके, चल.